डिसेंबरा एक मेल्ली आणि मागीर फेब्रुवारीच्यान आतापर्यंत 12 आसा. टोटल 13 केजीस जाल्ले आसा आमच्या 70 तालुक्यात. तांकां सगळ्यांक आमी पयली आयसी करून डीएमपी ऑयल जी आमकां सप्लाय केल्ली डीएचएसानसून ती सगळी वाटलेली जे रानांत वता तांकां प्रत्येक घरांत दिवपाक लायल्ले आमी. आनी कशी अप्लाय करपा तेवूय सांगिल्ले तांकां. आमच्या कडेन वॅक्सीन नासले पूण लास्ट मंथ आयला कोटा 1650 डोजीस आसा आनी फक्त एकच दिसा 4 लोक आयल्ले नवीन आनी बाकीच्यांक अजून दिवना. आमी मागीर ते ड्रायव्स घेतले आतां इलेक्शन जातकीर आनी दितले लोकांक सगळे बुस्टर दिवपाचे. चडशे वेळगेचे 3, कुडशे सावर्ड्याचे ते 3, नानेली 1, कुमठळ 1, शेळपे 3, ब्रह्मकर्मेळी 1, मळपण 1, अशे म्हणजे टोटल 13.